संजय बाब, 2 दीस 2 मेगा प्रोटेस्ट सांगूंक जाता गव्हर्मेंटाचे तर्फेन खंय ना खंय लोकांक झूज करची पडटा. कितें कितें सांगपाक जाय तुका? हे झूज मारपाचें कारण हे आमी जोडून घेतलेलें आमचेर न्हू. आमी जेन्ना इलेक्शनां येता पळय तेन्ना खंय तरी भरभटन वयता तेन्ना आमच्या गांवचो गोंयचो सगळो विचार आमी सोडून दिता आनी खंय तरी नाका आसलेल्या लोकांक पयशांच्या आमिशांक आमी मतां मारता. आयज जर आमी विरेशाचे असले जर मनीस जर निवडून दिले जाल्यार आमचेर ही पाळी येवची नासली. कित्याक तेका पयला आसतलो तुमी खंयच्याय गांवांत जर प्रोटेस्ट जालो जाल्यार आयज तो तेंच्या बरोबर उबो आसा. जाल्यार हांव म्हणटा कितें जे रिप्रेझेंटेटीव आमी लोकांनी निवडून दिल्ले जे गांवांनी आसा आतां प्रोजेक्ट कितले कडेन श्याम मोर्चा कितलेच गांवांनी आयज जावंक लागले. ते एका आमदार ना ते पयल्या रुलिंगाचो जालो जाल्यार पसून लोकां फाटल्यान रावपाचें कर्तव्य तेंचें आसलें. पूण लोकां फाटल्यान आमदार एकूय येयना आयज लोकांक सांबाळपाक. जे तेंचे मागणी आसा एक्चुली पंचायती आतां कोणें तरी प्रश्न केलो ते बायलेक पंचायतीचो सरपंच आनी पंचायत कितें करता. पंचायती ह्यो दावणेक बांदलेल्यो आसा आमदाराच्यो. प्रत्येक 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी पंचायती ज्यो आसा पळय पंचायती कित्याक आसता गांवचो उद्धार करपाक आनी हो सरपंचान गांवची राखण करपाची आसता. पूण हो सरपंच जो आसता आनी ते पंच आसता पळय ते खंय तरी दावणेक बांदले गेल्ले आसता. सगळे पंचायती आमदार प्रत्येक गांवांच्यो पंचायती आहा त्यो आयज लोकां फाटल्यान ना. त्यो खंय तरी आमदाराच्या दावणेक बांदले. प्रत्येक जाण आयज प्रत्येक गांवांनी रडटा. हेजें कारण फक्त हेंच आसा की आमी जो सरकार निवडून जाला तेका ह्या लोकांची काळजी ना. हे बारीक समाजाची काळजी फक्त मतांक जाय तेन्ना हे आमच्या दारी तुमच्या दारी करून येतात. आयज म्हजें घर म्हणून जे घेवन सीएम भोंवता पळय ते म्हजें घर कोणाचें घर जमनीनी आसा. अरे त्यो आमच्योच जमनी तुका खबरूच ना काय कितें. आमी कसलेल्यो जमनी ते आमी तेजे हकदार आसा आनी जे जमनींनी आमी रावताली इतलीं वर्सां तुमी 89 गोंयान भितर सरले आनी तूं म्हजें घर रेग्युलायज करता म्हणून आयज येयलो आमकां सांगपाक. आमच्या घरांक हात लावपाक कोण जावंक ना हांगा. तुमचो सरकार जो येयला पळय तेज्या पयलीं कितलेशेच आनी सरकार जावन गेले. कोणाक कापासतात नासली हे बारीक लोकांक हात लावपाक. जे आयज हे लोकांक बेघर करून जी सगळे दिल्ली लॉबींग तुमी पळय घशान घालपाचें हे षडयंत्र येतला. आयज प्रत्येक गोंयकार एकवटलेलो आसा जे आयज गोंयकार फाटीं उरलेले विचार करपाक. त्या प्रत्येकाक आयज विचार येयल्लो आसा आनी हे गोंय सांबाळपाक आनी आमचें जायज सांबाळपाक आमी सक्षम आसा हे आमी येणाऱ्या काळान दाखोवन दितले. संजय, तुमी एक बरें म्हणलें तुमचे जागे तुमचेच आसा तेका तुमकां कोणा गव्हर्मेंटाची मान्यता नाका तेका. पूण ही आतां ऑफिशियली येयल्या तुमकां दिसता तुमकां फायदो जातलो की जावचो ना? बारीक लोक जो आसा पळय गोंयान कसो जगतालो सांग पळय. बारीक आमचे धंदे जे रस्त्यारूच आसात. आमचे गांव जर पळयलो गोंयान सगळे बारीक गांव आमचे तांकां वाटो कितल्यो आसा. घरां सगळीं आतां पोर्तुगीज टायमारसून दोनी सायडीनी तेकलेलीं आसा. ती आयज तुमी एमेंडमेंट मांडटा 33 जाणांची फौज तयार केल्या एसेंब्लीत आनी जाय ते एमेंडमेंट तुमी तयार करता आनी तांकां बेघर करपाची तांकां उखलून उडोवपाची तयारी जी तुमी केल्या. हो सरकार आमच्या खातीर न्हू. हो विचार प्रत्येक गोंयकारान आयज करचो पडटलो आनी येणाऱ्या काळान आमी वोट करता आसतना विचार करून करचो पडटलो. आमकां गोंयकारांक सांबाळणारो सरकार आमकां जाय. गोंयकारांक बेघर करणारो न्हू आनी हे भायली लॉबी हाडून गोंयान भरणारो. ते प्रत्येक गोंयकारान जर विचार करीत जाल्यार आमकां रस्त्यार येवपाची गरज पडची ना फाल्यां. देव बरें करूं संजय. तर आमी आमचे वांगडा आसा मारन बाब. तुमी सकाळच्यान हिंगा आसा. हिंगा आमी फुडें विरेशा कडेन उलयले तिका मेळोवपाक बान कोण पावना. असले गव्हर्मेंट तुमी निवडून हाडटा जाल्यार तुमचो आनी कितें अधिकार उरले आतां? पळय हो गव्हर्मेंट आतां तुज्या क्वेश्चनाचेरूच येता. हो जो गव्हर्मेंट निवडून धाडला जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आमी निवडून धाडल्या ते आमच्या गोंयकारांचें बरें करपाचें कांय ना. हे पळय गोंयकारांक सांबाळटले गोंय सांबाळटले म्हणून हे पयलो प्रोपेगंडा करतात. आपणाचो मॅनिफेस्टो घेवन येतात
आनी आयज हो मॅनिफेस्टो हें करपाक आमकां हे रस्त्यांचेर येवचें पडटा. म्हणून आतां आमी येवन रस्त्यांचेर येवन इतलें उलयलें, इतलें हें केलें पयलें, म्हणून आतां एक सजमोन येता जो पळय आख्खें ते म्हादयच्या पथान डायवर्ट केलें. आतां हो गोवमेंटान एक हें केल्ल्या कडेन आहा, स्ट्रेटजी केल्ल्या कडेन आहा, जें उदक मेवता वेटलँड आहा जे पळय मनशांक जाय जिवाक तें आमी आतां काबार करपाचे तयारीन आहा. आनी जे उदका कडेन पळय लोक आहा रावतात ते आमचो एसटी आनी बारीक समाज ते उक्ता बंद करून तो आयज तेचेर पोट भरतात. गोवमेंटा कडेन नोकऱ्यो कांय दिवपाक जायना, नोकऱ्यो दिवंक जाय जाल्यार 50 लाखांनी घेवच्यो पडटा. तर एका डिस्प्लेस ह्या बारीक समाजाक डिस्प्लेस करून भायल्या लोकांक येवन हाडून हिंगा ते आमचे डायल्यूट करपाची चड तयारी ह्या गोवमेंटाची आहा. हो गोवमेंट आमच्या हेका ना, हो गोवमेंट जो आहा पळय तो वयर दिल्लीवाल्यांक आहा आनी येल्ले मेगा प्रोजेक्ट हाडून हो आमकां गोंयांक काबार करपाच्या तयारीन आहा. आतां कालूच पयल्यान तुमी चिंबेल कोणाचे कोण झगडटात? एसटी समाज. कित्याक झगडटात? आपणाचें अस्तित्व आपणाचो भुमी सांबाळपाक थिंगा सकयल गेल्यार तोय आहा, वॉटर बॉडी आहा, आख्ख्या पणजेक हिंगा पावताली पयलीं तशेंच आतां कोरमोये ते तोयाच आहा. सो येल्ले एका सायडीन गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट हाडटा, एका सायडीन हे मेगा प्रोजेक्ट भायल्या दिल्लीवाल्यांक वा गुजरातीवाल्यांक तांकां दिवन सो हितून हे डायल्यूट करून भायल्या लोकांक हाडून हिंगा करपाचें आहा. आनी जो गरीब समाज बारीक समाज आहा तांकां डिस्प्लेस करून हेची मेन म्हणटा ती वॉटर बॉडीज काबार करपाच्यो. एक पाटी वॉटर बॉडीज काबार केली जाल्यार लोक मूव जावचो पडलो न्हू. सेम ही सिस्टम आहा. देव बरें करूं मारे. थँक्यू. संजय बाब, एक प्रश्न आहा तुका. तुमी तुमचे गांवांत भोंब्याचो प्रोटेस्ट जाता आनी इवन मेलारीचो प्रोटेस्ट पयलो आनी आतां आयज पान काल वा ना आयज पान पयले जे बायलो हितून पार्टिसिपेट जाल्या. एक बायलेचो गोड येता म्हणजे इट इज कॉन्फिडंट आख्खो लोक तेंचे सांगत आसता. कितें पळयता तुमी हेजेर? कालच्यान तुम्ही पळयता आसतले, काल जर चिंबलच्या गांवांत जो प्रोटेस्ट आसलो तितून मोठ्या संख्येन बायल मनशां चड आसली, बायल आनी भुरगीं मनशां. आयजूय तुमी पळयता हांगा बायलो मोठ्या संख्येन हजर आसा. आयज ही धोक्याची घंटा आसा सरकाराक. कित्याक जे पठ्ठे गळ्यान बायलांच्या पळय तेणी आपले पार्टीचे घातलेले ते पार्टीचे पठ्ठे आयज काडून उडयल्ले आसा हे बायलांनी. ते चिंबलाय पळयले, ते बोमकारांकूय पळयले आनी आयज करमळीकारांकूय पळयले. ही बायलां आयज भायर सरलेली आसा. तेणी ते पट्टे जे घालताले पळय गळ्यान पार्टीचे ते काडून खंय तरी भायर मारलेले आसा आनी आपले गांव राखपा खातीर ही बायलां सज्ज जाल्लीं आसा. जेन्ना बायलो हातीन घेतले हें गोंय राखपाचें तेन्ना हे सरकाराक कळोन येतलें की गोंयान आयज आजून पर्यंत आमी गोंयकार जिते आसा. संजय, तुमी म्हणले बायल्यान पट्टे काडले, पूण इलेक्शन जेन्ना येता तेन्ना पट्टे घालता आनी इलेक्शन निवडून हाडटा आनी मागीर तेंकां हें जाता कित्याक आमी आतां रॉंग तेका सपोर्ट केले, पूण तेन्ना तो डॅमेज जालेले आसता. ना आयज कितें आसा, आतां सुरवातेक कशें आसलें जाणा तूं, लोकांक एक गट्स नासले, कोणाक आपणाक सपोर्टाक कोण येतले. आयज NGOs आनी जे बरे मागपी जे गोंयचे लोक आसा आनी जेंकां खरेंच दिसलें गोंय आमचें नाका ते दिशेन वयता, तेणी खंय तरी आयज फुडाकार घेतलेलो आसा आनी एक आश्वासन दिल्लें आसा, आमी तुमच्या फाटल्यान आसतले. तेन्ना हे गांवचे लोक भायर सरलेले आसा. हय, आमकां गोंय आयज राखपाक जाय. आयज आमी ते पट्टे घालचे ना. राजकारणी जे पट्टे आमच्या गळ्यान घालतात ते पट्टे आमी घालून घेवचे ना. हो दृढ निश्चय आयज बायलांनी केल्लो आसा आनी गोंयकारांनी केल्लो आसा. हे येणाऱ्या इलेक्शनाक तुमकां दिसून येतले. आयज ते पट्टे आमी काडून भायर मारतले आनी आमचे गोंयच्या अस्तित्वा खातीर आमी भायर सरतले. देव बरें करूं संजय.